खारगे साकोर्डे वाठारात सध्या अस्वलांचो वावर वाढला। काल बुधवारात भाई राघोबा गांवकार व 45 वर्सां पिरायेचो शेतकार बागायतींतल्यान वता आसतना ताका वाटेर एक अस्वलाचें पील दिसलें। ताका पळोवन तो लागींच्या झाडार चडलो। इतल्यान ते अस्वलाची आवय थंय आयल्या उपरांत तिणें झाडार चडून भाई गांवकर हांकां गंभीररित्या जखमी केलो। मदींच अस्वलाचें पील कुशीक सरतकीर ते व्हडलें अस्वल ताच्या फाटल्यान धांवलें। तें पळोवन भाई गांवकारान थंयच्यान पळ काडलो आनी गांवकारांच्या आदारान पिळये भलायकी केंद्रांत वचून उपचार घेतले। चड उपचारा खातीर सध्या तांकां बांबोळे गोंय वैजकी महाविद्यालयांत धाडल्या। ह्या संदर्भात रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांक विचारलें तेन्ना साकोर्डेच्या महावीर अभयारण्यात अळमी काडपा खातीर खुबशे थळावे वतात आनी तांकां पळोवन थतरबितर जाल्ल्या अस्वलान तांचेर हल्लो केला आसूं येता अशें मत तांणी उक्तायलें। सुभाष माधव गावकर हे तांबडेसुर्ला या जंगलामध्ये अस्वल खूप आहे. लोकांना दिसतात दिवसाची पण दिसतात. मंदिराजवळ मंदिराजवळ येतात, घराच्या बाजूने येतात. तसं काही करत नाही. तसं काही करत आता त्या लहान पेट असल्यामुळे त्यामुळे त्याने अटॅक केला. जरा भिंगरा नार्वेकर आमच्या दारग्या गांवांचे आनी साकोड्ड्या पंचायतीचे सरपंच हांगासर काल घटना जाली. भाई गांवकर हेका मातशें अस्वलांनी मातशें इंजर्ड केलें आनी तेज्या खातीर मातसो तो डॅमेज जाल्लो आसा आनी तो बांबोळे आसा आनी आतां मातसो भंयूच सगळ्यांच्या मनान जाल्लो आसा की असो प्रकार घडप म्हटल्यार वायट प्रकार घडलो हो आनी मातसो लोकांच्या मनांनी भंय जाल्लो आसा. म्हणटकूच तुमी मातशें सगळ्यांक कळीत करा की मातशें सगळे फॅसिलिटी मातशी आमच्या फॉरेस्टाच्या मार्फत तुमी मातशें सावधानी आमकां बाळगूंक दिवपाची म्हणून तुमकां तळडे गांवाकूय बीन येता म्हणून आयकल्लें आसा. तळड्या गांव म्हाका